अशा ताठ मानेन उभे आशिल्लें इन्स्टिट्यूट जें आसा तें राजकीय सूड म्हणून तुमचो हें करपाचो अधिकार हांगा कोणाक दिल्लो ना. आनी म्हणून हें सगळें तांच्यांनी केलां. बरें, परत परत रिमांयडर केलें, रिमांयडरांक रिप्लायूच दिना डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन. दोन दोन रिमांयडर जाले प्रत्येक संस्थेचे, रिप्लाय दिना. मागीर जेन्ना हेडमास्तर वचून विचारता, सर आमचें कितें जालें, मातशें करा मू ना, तुमी तें मातशें सीएमा कडेन उलयलें बरें. वॉट द हेल, मुख्यमंत्री पर्रीकारांची सगळीं कामां एज्युकेशनांतलीं करपा खातीर म्हणून एक जो ऑफिसर जो बसयला ताज्या कडेन चला म्हणून सांगता हे सगळे मोठे अधिकारी. मागीर ते आनी एक नांव घेतात, सिताराम नायका कडेन चला म्हणून सांगता आमकां. सिताराम नायक म्हजो कोण? सिताराम नायक गव्हर्मेंटाचो कोण? सिताराम नायक एज्युकेशनल प्रोसेसाचो कोण? ह्या प्रोसेसान कितें देणें घेणें आसा सिताराम नायकाक? आनी शेवट रायट टू इन्फॉर्मेशनान एक रत्नदीप नायक म्हण हांगा फाटल्यान आसा, आमचो कार्यकर्तो तो कासावले रावता. ताणें रायट टू इन्फॉर्मेशनान हें मागलें, हाव मेनी एप्रुवल्स आर पेंडींग टील डेट अशें म्हणून मागलें. ताणें जानेवारीन तें हें केलें आनी ताका पाटील म्हणून इन्फॉर्मेशन ऑफिसर जो आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो तो बरो म्हयनोभर रावलो. आनी ताणें मागीर रिप्लाय दिलो फेब्रुवारीन ताका की नील म्हणून. ताणें मागलें कितें? एप्रुवल्स प्रायमरी सेकंडरी हायर सेकंडरी लेवलचेर तरेतरेच्या तालुक्यांत कितले पेंडींग आसा अजून दिवं ना, इन्क्लुडींग मायग्रेशन्स. नील म्हणून ताका उत्तर आयलें. म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन पॉलिटिशन्स फटींग म्हणून आमी जाणा आशिल्ले, फटिंगाचे बापूय म्हणून आमी जाणा आशिल्ले. हे लोक डायरेक्टरेटान पयशे खातात गव्हर्मेंटाचे, आमचे जनतेचे, आनी खोटे उलयतात आनी खोटे लेखी दितात ते. ताजेर अपील आसा, ताणें अपील केलां सेकंड एपेलेट ऑथॉरिटी, फस्ट एपेलेट, सेकंड एपेलेट ऑथॉरिटी, हें सगळें चालू आसा हो प्रोसेस. दॅट इज अ पार्ट. म्हणजे खोटें उलयलें आनी मागीर जेन्ना हें सगळें लक्षांत आयलें, हें हाडून दिलें त्या वेळाचेर ना मातशें हें जावपाचें ना, हें करपाक जाय म्हणून. आतां कितलो तेंप रुटीन नॉर्मल मॅनेजमेंट जें आसता आनीकूय आडयल्लें अशें लक्षांत आयलें, तवडकराचें आडयल्लें शाळेंतलें. हें मॅटर जें आसा हें गोवा लेवलचेर मॅटर व्हरतलो. इट इज अ एज्युकेशनल मॅटर आनी निमा म्हणून एक ऑर्गनायजेशन आसा, नॅशनल एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स मॅनेजमेंट असोसिएशन, नेमा, एन ई आय एम ए. ताज्या कडेनूय आमी हें केस, तांणी म्हाका लॅटर केलां की आतां तांची इमिजिएटली मिटींग जी आसा आतां रोखडी अर्जंटली कॉल करता, तातूंत हें मॅटर घेतलें म्हूण. हांगा आमच्या पैकी कोणूच आमी मुख्यमंत्र्याचें आनी कोणाचें खंय घेवन खातात? आमकां डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन लागता न्ही, नियमा भायर आमी वागता जर आसत जाल्यार वेगळी गजाल. आमी नियमान आसात मरे ते, आनी आमकां हाका चल थंय चल थंय चल ताणें आमकां सांगलां की एक सूय सुद्दां घालूंक जायना. हीं उतरां तांचीं, विद्या प्रबोधिनींतली एक सूय सुद्दां जर हाल्ली जाल्यार म्हाका कळपाक जाय ती कोणाचो मध